Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. शुक्रारा दीस विनवण्याचे मागणे आणि शनिवारा दीस सगळो दीस देवाचे उतर ऐकून रेतीर आणि परत्यान आयतारा दीस मीस कुमसार कुमगार आणि परत्यान सोमारा तावन ब्रेस्तारा वरेक बिग जेचर सगळो दीस देवाचे उतर ऐकूनचे आणि फादर जेरीन ताणी घडलेली ती पवित्र आत्म्याच्या शक्तीने घडलेली ती कंतारा ती ऐकूनची अशे सगळो दीस म्हणलेल्या बरी देवा खातीर देवाक ऐकूनचे देवा खातीर पैसे खर्चूंचे देवा खातीर वेळ खर्चूंचो देवा खातीर आमची सगळी कार्य आम्ही सोडची म्हणजे आमच्या जिवितांत इतलो त्याग आम्ही देवा खातीर करता वय वय गेनी करता मग तर त्या देवाक तुझी आणि माझी खंत आसा की ना आसा की खंडित मग आसा वय त्या देवाक खंडित तुझी आणि माझी खंत आसा म्हणून हर एका प्रवाद्यांचे उतरां आणि देवाचें उतर जावन आसलो हो पवित्र बायबल तुका आनी म्हाका आज सांगतलो आणि सारखे समजतले आमकां कितली ताची खंत आसा म्हणून आम्ही वाचता देवाचे उतर कीर्तनाच्या बुकांत वस्वर 50:5-22 वळींत Psalms chapter 55 verses 22 कीर्तन वस्वर 50:5 ओळ 22 तुझे वजे सर्वेस्पराचेर सोड तुझे वजे सर्वेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांभाळतलो प्रामाणिक मनशाक तो केदींच दंडळोंक दिवचो ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताका पत्येतल्याक ताचेर भरवसा दवरितल्याक ताचे लागी मागतल्याक ताचे खातीर वेळ खर्चितल्याक ताचे खातीर पैसे खर्चितल्याक या ताचे खातीर आपल्या जिवितांत ताचे खातीर त्याग करतल्याक तो केदाळरी दंडळोंक सोडता गी ना न्ही प्रामाणिक मनशाक तो केदाळस म्हणजे म्हाका न्ही तुका ताचेर पत्तेल्यांक ताचेर भरवसलेल्यांक केदाळस दंडळोंक तो सोडिना म्हणटा देवाचें उतर देखूनच जेजून मुखार सांगलें जो कोण म्हजे सरशीन येता पूण आपल्या आवय बापायक भावा भयणीक बायल्या भुरग्यांक वा आपणाकच पाठ करिना तो म्हजो शिष्य जावंक योग्य नाही म्हणून आम्ही वाचता लुका 14 ओळ 25 आणि 26 लूक चॅप्टर 14 वर्सेस 25-26 एक दीस लोकांचे वड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतेले एक दीस लोकांचो वड जम जेजूच्या पाटल्यान वेतालो जेजू क्रिस्तान सुवार्ता प्रगट करताना खंयसरी लोक मेजल्लो ना लोकांचो जम लोकांची खेट लोक उरडातलो चिरडातलो लोक पांया बंदा पडटलो या हारी लोक यांचं तुका आनी म्हाका पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळचें अशें लोकांचो जम ताच्या फाटल्यान उरडातलो चिरडातलो लोकांचो जम ताका आयकूंक उरडातलो आनी त्या दाळार तवळ पाटींग घुवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशीं येता मोका पद्य येता म्हजेर विश्वास दवरता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताज्यान म्हजो शिष्य जावंक नजो आवय बापायक बायल्या भुरग्यांक भावा भयणीक पाठ करचे म्हळ्यार कितें सोण सोडचें गी न्ही सोण सोडचें न्ही बगार म्हजो न्ही तुजो भरवसो म्हजो न्ही तुजो फात्येणी त्या आवय बापायचेर बायल्या भुरग्यांचेर या भावा भयणीचेर या म्हजेरच आमी सोडचो न्ही म्हणटा जेजू जायत्यांचो भरवसो आसा तुमी सांगतना आयकलां जावंक पुरो थोड्या बायलांनी झगडतना तुम्ही ऐकायलाय
तुझो गहू म्हज्या गवा बरी वाट्यार पडना सोरो पिवन महिन्याक सारख्या म्हाका हाण दिता हांवें सांगलेल्या बरी आसा म्हण थोडी सांगतात गोवाचेर बरवसो थोडी जाणा भुरगीं आवय बापायचेर बरवसो काय म्हणे काम करूंक जायना की म्हणल्या वेळार हांवें कित्याक काम करीचे म्हज्या आवय बापायन जोड दवरलेलें म्हाका मरता वरेक खावंक पुरो म्हणून सांगतली भुरगीं आसात थोडी आनी थोड्या आवय बापायक भुरग्यांचेर बरवसो शिकयतना सांगून शिकयतात जायतीं जाणां तुका हांवें शिकोवचें कोणाचें पोट भरूंक न्हय वाट्यार भोवंक न्हय बगार फाल्यां सकाळीं तुवें मोर्चाक कालार मांद्र न्हिदल्या वेळार एक शीत घालीचें म्हणून तुका हांवें पोसचें शिकोवचें म्हणून सांगा न्हय आमी कितल्या फावटी आमी सांगता भुरग्यांक सांगून दाखयता देखून जेजू सांगता म्हज्या सरशी येतलो म्हजेर पात येतलो म्हजेर विश्वास दवरतलो आपल्या आवय बापायचेर बायल्या भुरग्यांचेर भावा भयणीचेर या आपणाचेरच विश्वास दवरता आपल्याच सक्तीचेर पात येता तो म्हजो शीस जावंक योग्य नाही देखून देवाचे उतर तुका आनी म्हाका परत्यान मुखार सांगता तुझ्या आवयक बापायक बायलेक भुरग्याक सगळ्यांक सांगाता घेवन म्हणजे कुटुंबा समेत ताजेर विश्वास दवरचे कुटुंबा समेत ताच्या उतरांच्या सक्तेर भरायचे म्हणून आमी मुखार वचता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:7 वळींत सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता आमची जतन कोण घेता सर्गीचो बाप सर्वेस्पर देव तो जतन घेता व्हरतू कोणच दुसरी मनशां आमची जतन घेयना म्हणून देवाचे उतर हांगासर सांगता तुझो घोव तुझे बायल तुझी आवय तुझे बापाय या तुझी भुरगीं या तुझे भाव तुझी बहिणी या तुंच तुका राखूंक शकना बगार सर्वेस्पर देव मात्र तुका आनी म्हाका राखतलो देखून सगळो तुमचो हुस्को तुझ्या जिविताचो वावराचो भुरग्याचो या जे कितें तुमी करता तो हुस्को सगळो ताचेर सोडा ताचेर सोडल्या उपरांत सगळे सोडले आमी ताचे उपरांत या संवसारांत कश्ट आमकां आसतले की ना आसतलेच सगळे ताच्या वयर आमी सोडल्या उपरांत या संवसारांत कश्ट दुख खंत बेजाराई आसतलेच दुख या मरण आसतलेच हाचो अर्थ कितें हांवें आनी तुवें रात आनी दीस मागचो तो देव रात आनी दीस ताच्या लागीं येवचो ताका आयकुचो देव आमचे कश्ट निवरूंक शकना गे कित्याक निवरूंक शकना आमचो देवाचे उतर जावन बायबल सांगता शक्तिवंत बळवंत सगळें साध्य आसलो सर्वशक्त देवर म्हूण सांगता न्ही गे आमी आयकता कितल्या फावटी देवाचे उतर आयकता सगळें करूंक साध्य आसलो तो देव जाल्यार ह्या संवसारांत कश्ट कित्याक पिडा कित्याक दुख कित्याक विघ्नां कित्याक अनवरां कित्याक मरण कित्याक निराश कित्याक असमाधान कित्याक जायत्यांकी कळीत नासलेल्या ह्या सवालाच्या जापीक सुलाभयान जाप आसा ह्या संसाराचो अधिपती सैतान जाल्ल्या वरवीं जेजूक सैतान नाडूंक आयिल्ल्या वेळार तो सांगता जेजूकच सांगता ह्यो सगळ्या संसाराची सर्व राज्य आनी वैभव हाचो अधिकार म्हज्या अधीन सोडला आनी म्हाका कोणाक खुशी आसा हांव ताका दिवंक शकता म्हणून आमी वचता लुकाचो एवांजेल अवस्वर 4:5-6 लूक चॅप्टर 4 verses 5-6 उपरांत देवसरान ताका वयर उबारून वेलो उपरांत देवसरान जेजूक वयर उबारून वेलो आनी एका खिणा भितर एका घडये भितर संसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें संसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत ताज्या लागीं ह्या सैताना लागीं हो अधिकार नासलो जाल्यार तो सांगता आसलो की हांवें तुका दिव्येत म्हणून ना ताज्या लागीं सगळो अधिकार सगळ्या राज्याचो वैभव ताज्या लागीं आसलो जाल्यार नंतर तो जेजूक सांगता पूण हो अधिकार
या वैभव राज्याचा अधिकार वैभव म्हज्या स्वाधीन सोडला म्हणटा तो. ताज्या स्वाधीन ह्यो अधिकार सोडलेलो कोणे? ताच्या की पहिले हो अधिकार आसलो कोणा लागी आमी पळोवया. सरस्परा देवान या सगळ्या संसाराचो अधिकार दिल्लो कोणाक आमी पहिले पळोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 1:28 बोल. जेनेसिस चॅप्टर 1:28. देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हळें, देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा, वाडा आनी सडा, पृथ्वी भरा, पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या आदीन हाडा. तुमच्या आदीन हाडा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळे आनी हो अधिकार सगळ्या संसाराचो आनी सर्व वस्तूचो अधिकार देवान कोणाक दिल्लो? पयलो आमकां दिल्लो, मनशाक दिल्लो. वाडा आनी सडा, पृथ्वी भरा आनी सगळी पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा. आनी मुखार दर्यांच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेर जियेतेल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार सलया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज सैतान सांगता हो अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला म्हणून, पूण हांगासर सांगता देवाच्या उदर हो सगळो अधिकार दिल्लो म्हाका आनी तुका मनशाक. तर हो अधिकार सैतानाच्या हातांत कसो आयलो? कशें तो सांगता हो अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला म्हणून? कोणे सोडलेलो तो? आमीच. आमी हांवें आनी तुवें न्हय जाल्यार आमची मालगाडी, आमचे पूर्वज, आमचो व्हडलो बाय आनी व्हडली माय आदाव आनी येव केन्ना देवाच्या उतराक विधेय जावन देवाक पाट घालन सैतानाच्या उतराक विधेय जावन ताणे सैतानाचे उतर मानून घेतले गी त्याच दीस या सैतानाक या संसाराचो अधिपती जावन ताणे विंचून काडलेले. आपणा लागीं आसलो देवान आपणाक आमकां दिल्लो अधिकार सैतानाच्या आधीन केल्लो मनशांचो जावन आसा. आनी या सैतानाक दुसऱ्या कोणे दिवना. देखूनच तो धैर्यान जेजूक सांगता हो अधिकार म्हज्या आधीन सोडला. कोणे सोडलेलो? आमीच सोडलेलो. देखूनच देवाच्या उतर मुखार आमी वाचता, आमी ताचे दुस्मान म्हणटा देवाचे उतर. आमी मुखार आमी वाचता रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 5:10 वळींत. रोमन्स चॅप्टर 5:10. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यात जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले. आमी जिवंत क्रिस्ताच्या मारिफात ताचे तावन आनी की चड विशेष तरान तारान जोडतेल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया आमी ताच्या दुस्मान कित्याक देवान आमकां दिल्लो मनशाक दिल्लो अधिकार आमी त्या अधिकाराची पर्वा करिनासतना सैतानाच्या हातांत दिल्ले. आमी ताकाच देव सांगता तुमी ताच्या हातांत दिवन तुमी म्हजे दुस्मान जाल्ल्यात जाल्यार देवान हांव आनी तूं ताचो दुस्मान म्हणून आमकां तशेंच सोड सोडलें गे ना. देवाक तुजी आनी म्हजी खंत आसा म्हणून ह्या उतरांत आमकां सारकें समजता. तुजी आनी म्हजी खंत देवाक आसल्यानच ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संसारांत ताणें धाडलें. ताच्या मारिफात म्हणजे त्या दुस्मनाचेर सैतानाचेर ह्या संसाराच्या अधिपतीचेर आमीच विंचून काडल्या त्या अधिपती जावन आमकां सुटका दिवच्या खातीर ह्या सर्व ताच्या बांदपासांतले सुटोवच्या खातीर त्या जेजू क्रिस्ताक ताणें वाट जावन आमकां दिलो म्हणटा देवाचें उतर. पूण हो सैतान ताका नाडूंक गेल्ल्या वेळार जेजून कितें म्हणलें? जेजूक नाडूंक गेल्ल्या वेळार मुखार वाचता हांव लुकाचो एवांजेल अवस्वर 4:7 वळींत. हो सगळो संसार आनी सगळो अधिकार वैभव राज्य पुरा म्हज्या अधीन आसात ते म्हज्या अधीन सोडला. म्हाका खुशी आसल्या ताका दिव्यात म्हणून तो सांगता. त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हे सर्व तुजें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय आनी कांय व्हडलें काम ताणें सांगलेलें गी ना. खाली नमस्कार करशी जाल्यार हे सगळें तुजें जातलें. काही म्हणी चुकोन आमकां सांगलें जाल्यार तें उतार काले म्हणटाले आमी. नमस्कार काले
साहेबा म्हजी जीणभर तुझ्या पांयदळात पडून आसतालो म्हणटा आसलो वय की न्ही म्हणटा आसलो कित्याक तितली पयशांची आनी ह्या संवसाराची ह्या वस्तूंची आशा नांगी आमकां आसा जायते दाखले आसात सांगूंक गेल्यार पूण एकच दाखलो म्हज्या सांगता घडलो एक दाखलो तुमच्या मुखार दवरता देवाचे उतर दिता म्हणून म्हाका फसयनात गे म्हाकाय फसयतले आसात 2007 इस्वेंत हांव कतार गेल्लो आनी म्हजेच सांगता गांवचो एक भाव आयिल्लो म्हज्या सांगता आमी ओट्टू गेल्ले 5 जाणां आनी 3 वर्सां उपरांत तो काम सोडून एक्झिट आयलो हांव अजुनूय थंयच आसा पाटी आयिल्ल्या उपरांत गेल्या त्या वर्सा हांव रजेर आयिल्लो आमगे रायिल्लो हांव सकाळीं येवन पावला मात्र सांजे रायलो एंड्राबा अशें साहेबा म्हाका एक विजा आयला ब्रेजील वयची ब्रेजील वचूंक हांवें चिंतलां पूण म्हाका इल्ले पयशे जायचे 3 म्हयन्या भितर हांव येता तुजे पयशे पाडून दिता म्हणा लागलो हांवें चिंतलें कालें करचें पयशे म्हज्या लागीं नासले जाल्यार आतां सत सांगता आसतलो म्हणून इल्ले पयशे आसले दिले आनी नासलेले पयशे रीण काडून हांवें ताका दिले आनी फादर जेरी लागीं विनवणेच्या मागण्या ते हांवें मागयले आनी थंय जावन एपडी फोन करणे हांवें सांगलें पाद्र्याबांक अशें म्हजो एक इश्ट फादर म्हणून पूण उपरांत 3 म्हयन्या उपरांत म्हाका कळ्ळें सगळी सत गजाल म्हाका कळ्ळी ह्या भावान म्हज्या लागीं पयशे घेतले ब्रेजील वचोंक न्ही बगार गांवांत लँड लिंक्स करूंक म्हणून आनी आतांय तो भाव करते आसा पळया न्ही संवसारांत मनीस पयशां खातीर कितले पुरा करता न्ही तर खंय म्हणे सैतानान चुकून आमकां सांगलें जाल्यार ह्यो सगळी राज्यां ह्यो सर्व वैभव तुका दिता म्हणल्यार आमी कितें करता आसल्या पूण जेजू घेतले गे जेजून घेवना सगळो संवसार राज्यां वैभव सगळें जेजून सोडलें कित्याक जेजूक पयल्याच जाण आसलो जेजू ह्या संवसारांत येताना म्हाका सैतानाचो विरोध आसतलो सैतानाचे दुस्मान काय म्हाका आसतली सैतानाचे सर्व दोशी हांवें सोसूंक आसतले म्हणून जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत येवच्या पयलेच जाण आसले जेजूक कळीत आसले आनी हें सत आमकां कळटा सरस्वरा देवान त्या सर्पाचे रूप घेवन चलयल्ल्या खोट्या आत्म्याक सांगलेल्या उतरां वरवीं आमकां कळटा सर्पाचे रूप घेवन चलयल्या त्या खोट्या आत्म्याक जेजून सांगलेली ती उतरां सरस्वरा देवान सांगलेली ती उतरां तुजे मध्ये आनी स्त्रिये मध्ये हांव दुस्मानकाय घालतलो तुजे संतती मध्ये आनी तिजे संतती मध्ये हांव दुस्मानकाय घालतलो ती तुजे मस्तक चेस्तली आनी तू तिच्या कोटेक कोंच मारतले म्हण आमी वाचता उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3 ओळ 14 आनी 15 तवळ सरस्परा देवान सर्पाक म्हळें तवळ सरस्परा देवान सर्पाक म्हळें तुवें अशें केलें देखून देवानी लोकांमध्ये दुस्मानकाय घाले देखून हांवें मनशांक दिलो अधिकार घातान आनी मोसरान तुवें घेतले देखून आनी मनशाक देवाचेर आसलो भावार्थ चुकोवंक तूं कारण जाले देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मध्ये तूं शिराप पडलेलो जावं तुज्या पोटाचेर तूं चरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय तुजे आनी स्त्रिये मध्ये तुजे संतती आनी तिजे संतते मध्ये दुस्मानकाय हांव घालतलो प्रेज द लॉर्ड पळय आनी जेजूक पयलेंच कळीत आसलें तिच्या संतती मध्ये आनी म्हज्या संतती मध्ये दुस्मानकाय आसतले म्हणजे ह्या सैतानाचो विरोध सैतानान उपाद्र करच्या जिवितांत आसतले म्हण ताका पयलेंच कळीत आसलें मुखार आनी तुजी संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिच्या कोटेक कोंच मारतले म्हणजे तिजी संत तुझ्या मस्तक चेंचतले सस्नाक तो सैतानाक नाश करतलो आनी ती तुझ्या कोटेक कोंच मारतली म्हणल्यार एक ल्हानसो घाई 3 दिसां भितर पेकचो घाई म्हणजे या संवसारांत आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताक त्या दुस्मना वरवीं मरण आसतले ते मरण खाली 3 दिसांचे
3 दिसांचो तो घाई मातयेंत पडतलो आनी असल्या पर्यंत वयर येतलो तो कुसचो ना. आमी वाचता मुखार अपोस्तलांच्या कृत्यांत धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 2 ओळ 31 आनी 32 वळींत. आणि ताका पाताळांत सांडलो ना. आणि ताका पाताळांत सांडलो ना. आणि ताचे कुडीन. आणि ताच्या कुडीन उसडाई देखली ना. उसडाई देखली ना. म्हूण ताणें म्हणल्यार उतरांनी. ताणें म्हणल्यार उतरांनी. देवान म्हणल्यार उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतले. क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतली सत ताणें पयलेंच परगट केलें. सत ताणें पयलेंच परगट केल्लें. ह्याच जेजूक. त्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. आणि आमी सोमेस्त त्या सताचो साक्षी. सोमेस्त त्या सताच्यो साक्षी म्हणटा देवाचे उतार. पहिले 12 जाण शीस, उपरांत पुर्विले क्रिस्तांव आणि आज त्याच्या मरणाच्यो आणि जिवंतपणाच्यो साक्षी हांव आनी तूं म्हणटा देवाचे उतार. आणि मुखार आमी वाचता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:14 वळींत. आणि आता भुरगीं रक्त मांसाच्या सैमाची जावन आसता. आमी आतां भुरगीं रक्त मांसाच्या सैमाची जावन आसता. जेजूय या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. पळय आमी मनशा सैमाची जाल्ल्यान आनी आमची देवाक खंत आसल्यान ताच्या पुताक ताणें मनशा सैमाचो कर्ण या संवसारांत धाडलो. मुखार हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. पळय आनी देवान सरस्वरा देवान सांगलेली सुरवेली उतरां पयलेंच सांगलेलें सस्तांच्या सस्तांक तो तुज्या मस्तक चेंचतलो, नाच करतलो. अशें मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाचो ताणें पाडाव केलो. आनी आतां तो सैतान खंय आसा? मुखार आमी वाचता उगडापणाचो बूक वस्वर 12:9 वळींत. रिव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्सेस 9. त्या महासर्पाक म्हणजे सैतानाक, लुसिफेराक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात. देवसार वा सैतान म्हणटात. त्या आणि सगळ्या संसाराक तुका आनी म्हाका आडवाटेक वडता. आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताज्या दुतांक भूमीक शेवटिले. आता खंय आसा तो? भूमीत आसा. देखूनच या संसारांत तुका आनी म्हाका कष्ट, दग्ध, दुःख, विघ्न, अनवारा, या मरण, या असमाधान, निराशपण आसा. हे सदांकाल आसतलें गी ना. हे सदांकाल आसचें ना. हे सरस्वरा देवान सोसणी खायन ताजे खातीर इल्लोसो वेळ सोडला आणि तो वेळ पर्यंत मात्र आसतलो. आणि तो वेळ समतस संपूर्ण सैतानाक आणि ताच्या पक्षान मेळिल्ल्या सर्व लोकांक म्हणजे खंयसर खोटेपण आसा सगळे तो नाश करतलो आणि नवो संसार रचतलो. जे आदले आसा ते सगळे वेताले आणि सगळे नवे जातले. आमी मुखार वाचता उगडापणाचो बूक अवस्वर 21 ओळ 4 आणि 5. रिव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्सेस 4 to 5. तांच्या दोळ्यांतली दुकां आता आसली तो पुसून काडतलो. मरण वा विलाप रडणे वा दुःख आणि ती आसची नात. कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा सिंहासनार बसल्यामध्ये पळे आता सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हळें या सर्व संगती विशयांत बरय. ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेनींची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून तुका आनी म्हाका एक भरवसो आसा. हे सगळी खंत, बेजाराय, निराशपण, दुःख, मोरण, रडणे, या पिडा सगळे वेतेले म्हणून. वय देखून जेजू सांगता या संसारी विशयांत, या संसारी संगतीत, ल्हान संगतीत आमी खंत करूंक नजो. आमी देवाच्या भरवशान, देवाच्या भावार्थान
बरो नसाचे म्हणून मुखार जेजू आमकां सांगता. आमी वाचता लुकाच्या वांजला 10:12 वळ 6 आणि 7. लूक चॅप्टर 12 verses 6 to 7. वय हांव तुमकां सांगता ताका मात्र तुमी भियेजे, ताका मात्र तुमी भियेजे, ताका मात्र तुमी पातयेजे, ताचेर उतरांचेर मात्र तुमी भरवसो दवरीजे. 5 गिरबोज्यो 5 गिरबुंज्यो 2 पैशांक विकतात न्हय, 2 पैशांक विकतात न्हय, तरी पूण तांच्या मदल्या एकाची सहित देवाक विसर पडना. पळय आनी सुकणे गिरबुंज्यो सगळ्या प्रास कुडींत चडावत कुडींत ल्हान आनी पयशांत घेवचे जाल्यार सगळ्या प्रास सवाय, पूण तांतली एक गुडांतली भायर गेली जाल्यार उबोन ते सरस्वरा देवाक कळटा. आणि मुखार वय तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात देखून भिये नाकात. जायत्या गिरबुंज्या प्रास चड मोला दीक तुम्ही. साधारण कुडींतले विश्वे सगळे मेजलेच असतात न्ही, हात पाय दोळे नाक हाडा, पूण माथ्याचे केस कोणी म्हणे मेजला ते हेच दोळोर एक मेजूनात, पूण सरस्वरा देवान ते मेजून दवरल्यात. तांतू तुवें उगयतना या न्हाताना एक पडून गेला ताका कळटा. देखून तुजे इतले व्हड गरजो आसल्या समजला तू ताका कळनात गी म्हणून जेजू सांगता सरस्वरा देवाक सगळें कळीत आसा. देखून मुखार आमी वाचता माथेवाच्या वांजलांत 6:31 आणि 32. Matthew chapter 6 verses 31 to 32. देखून कितें खावचे आनी कितें पियोवचे आनी कितें न्हेसचे अशें म्हणून तुमी कंत करी नाकात. हे सगळें सोदचे आन बावरत्यांनी बावरत नातल्यानी देवाच्या उतरांचेर पात्य नातलेल्यांनी. या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून, सर्व वस्तूंची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळय आनी ह्या सर्व वस्तूंची म्हाका आनी तुका गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तो बाप जाणा. देखून ह्या सर्व वस्तूंची तुमी खंत करी नाकात. ह्या वस्तू फाटल्यान तुमचो वेळ तुमी उबाडी नाकात. जाल्यार खंत कसली करीचे आमी हांवें आनी तुवें खंत करीचे जाल्यार कसली. जेजू सांगता जर तुमी खंत करतात जाल्यार बावडताची खंत करा, बरवसाची खंत करा. कित्याक देवाचे उतर आमकां सांगता ह्या संवसारांत आमी दुर्बळी जावंक पुरो, पिडा शिडा कश्ट दूख आसूंक पुरो, ह्या पैसे ग्रेस्त आस्त भांगार ना जावंक पुरो आमच्या लागीं, पूण ह्या संवसारांत आमी दुबळीं जाल्यार तुका आनी म्हाका भावार्थांत ग्रेस्त जावंक आपोवणें दिला न्ही म्हणटा देवाचें उतर. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत 2:5 वळींत. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ऐका या संवसारांत दुर्बळी आसले आमी आवानी तूं तांकां आमकां भावार्थांत ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतेल्यांक बसयल्ल्या त्या राज्याची दायज जावंक देवान विंचून काडल्या न्ही. पळय न्ही आमी ह्या संवसारांत दुर्बळी जावंक पुरो, आमच्या लागीं ग्रेस्त काय ना, भांगार ना, जागो ना, आस्पदीक ना जाल्यार भावार्थांत ग्रेस्त जावंक तुका आनी म्हाका आज हांगासर आपोवणें दिल्लें न्ही. आनी त्या भावार्था वरवीं कितें आमकां मेळटा, तो भावार्थ कित्याक प्रामुख्य. भावार्था वरवीं देवाच्या गणित दया, देवाच्या बोगसाणें, या देवाच्या सोसणिकेची कृपा तुका आनी म्हाका मेळटा म्हणटा देवाचें उतर. भावार्था वरवीं देवाच्या गणित दयाळाक, ताच्या बोगसाण्याक, या ताच्या सोसणिकायक हांव आनी तूं पात्र जाता म्हणटा देवाचें उतर. आमी वाचता रोमांकाराक बरयल्ल्या पत्रांत 2:4 वळींत. रोमन्स चॅप्टर 2 verses 4. वा देवाचे अगणित दयाळाची बोगसाण्याची आनी सोसणिकायेची तूं बेपरवा करताय वे. देवा
देवाची दयाळाय देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडोन आमी पाताक रडोन जिणी बदलूंचे खातीर जिणी बदलूंच्या खातीर तुका दिल्लें आपोवणे तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेनाय म्हूण तूं नेणाय गे पळय आनी गे तुका आनी म्हाका दिल्लें आपोवणें पाताक रडोन जिणी बदलूंच्या खातीर ज्या उतरांच्या सक्त्यांच्या पत्योन त्या भावार्थांत घट जावच्या खातीर तुका आनी म्हाका आपयला देखून त्या जेजू क्रिस्ताच्या मरणाचेर तुवें हांवें भावार्थ दवरतना आमची सर्व पातकां बक्षातात म्हणटा मुखार आमी वचता एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वारी 1:7 वळींत एफेजियन्स चॅप्टर 1:7 क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे बक्षाणे मेळ्ळां आमकां सोडवण लाभल्या या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुर्पा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू क्रिस्ताच्या मरणाचेर हांवें तुवें भावार्थ दवरल्या वरवीं बरसलेल्या वरवीं आमच्या पातकांचे सगळ्या पातकां जिवितांत गेल्या सर्व पातकांचे बक्षाणे मेळटा म्हणटा तितलेंच न्हय मुखार आमकां सांगता क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं क्रिस्ताचे उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत उदंड मापान भरोवन आसतलें जाणवेन तुमी भरतल्यात तितलेंच न्हय जाणवेन तें उतर दुसऱ्यांक सांगचें देणें तुमकां आसतलें दुसऱ्यांक तुमी समजोवंक शकतल्यात म्हणून देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता आमी वाचता कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3:16 वळींत क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन असो उदंड मापान बरोवन आसतलें खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकोवंक तुमी पावतल्यात आनी बुधबाळ सांगूंक पावतल्यात किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करन तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिवंक तुमी पावतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं देवाची जाणवय आमकां मेळटली ताचें उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत उदंड मापान बरोवन आसतलें खंय गेल्यार त्या उतरांत आमी दुसऱ्यांक समजणी दिवंक शकतले हांव तें उतर सांगूंक शकतले हांव या तांकां बुधबाळ सांगूंक शकतले हांव तितलेंच न्हय सरस्वरा देवान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो म्हज्या खातीर म्हाका बाचावी दिवच्या खातीर धाडलो म्हणून कोण सतमंता गी ताका सास्तीक जिवीत मेळटलें म्हणून देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता आमी वाचता जुआंच्या वांजलांत 3:16 वळ जॉन चॅप्टर 3:16 देवान संसाराचो असोय मोग केलो गी ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपन दिलो तुज्या आनी म्हजे खातीर ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्तीक जिवीत मेळटलें ताचेर भावार्थ दवरलेल्यांक ताका सतमंतल्याक या देवान सरस्वरा देवान जेजूक धाडलेलो म्हजेच खातीर म्हाका बचाव करचे खातीर धाडलेलो म्हणून कोण सतमंता ही उतरां कोण आयकता ही उतरां ताका ताजें तें आसतलें तें सास्ती जिवीत म्हणल्यार तो केदारच नाश जावचो ना म्हणून देवाचें उतर सांगता आनी परत्यान मुखार आमी वाचता जुआंच्या वांजलां 17:3 वळींत जॉन चॅप्टर 17:3 ते सास्तीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं ताका आमी समजोवंक पावतले ताका आमी आयकोवंक पावतले आनी ताची खरी वळख तुका आनी म्हाका मेळटली जेजू क्रिस्ताची खरी वळख तुका आनी म्हाका मेळटली ती दुसऱ्यांक आमी दिवंक पावतले आनी इतलें देणी आशिर्वादां इतलीं बेसावां ताचेर भावार्थ दवरलेल्यांक ताणें बरयलां ताणें दाखयलां आनी हें आमकां सगळ्यांक दुबळो या ग्रेस्त या बरो या खोटो म्हणचो भेद ना कोणाक जाय ताणें सगळ्यांनी येवयेत ताका आयकवेत या ताका मानून घेवयेत आनी ही जाणवाय ही खरी जाणवाय ताचे तातूंत जोड घेवयेत कित्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आमकां
ग्रेस्त काय हाडटा पूण आमचो वावर कितेंच उपकाराक पडना म्हणून देवाचे उतर आमकां सांगता. आमी वचता म्हणण्यो बुकांत अवस्वर 10:22 वळींत. सरस्पराचो आशीर्वाद सरस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस्त काय हाडटा वावर कांयच वाडोंक सकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया न्ही उतरां खरी कितल्या खरी न्ही. सरस्पराचो आशीर्वाद मात्र तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत ग्रेस्त काय हाडटा. कित्याक ताज्या आशीर्वादांत कसलेंच दूख आसना, खंत ना, बेजाराय ना. आनी आमी कितलें काम करता तितलेंच आमची खंत बेजाराय दूख चडत वेता, वाडत वेता. ते केन्नाय आमकां समा करूंक जाता की जायना. ते सदां काल आसता. देखून मुखार आमी वाचता इसाया प्रवादीच्या बुकांत अवस्वर 40 आनी 8 18व्या वळींत. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 8 18वी वळ. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार तुजें सूख एका नये भशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन जावंक पावतें. तुजी संतत रेवे भशेन जाती आनी तुका जल्माल्ली भुरगीं रेवेच्या कणा भशेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया न्ही देवाक तुजी आनी म्हजी कितली खंत आसा म्हणून ह्या उतरा वरवीं कळटा. आमी ताजेर भरवसो दवरिनासतना, ताका आमी आयकनासतना, ताका आमी समजून घेयनासतना, ताका जाणा जायनासतना ताजे तावन पयस सरता आनी नाना रितीची विघ्नां, अनवरां, कश्ट, दूख, खंत, पिडा, बेजार आमचे ते येता. आनी त्या दाळा तुका आनी म्हाका तुजी आनी म्हजी गत पळोवन देव मस्त दुखेस्त जाता, बिरमो दिसता ताका तुजी आनी म्हजी. त्या दाळाच ताणें ही उतरां तुका आनी म्हाका सांगची. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार मुखार वाच. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार तुजें सूख एका नये भशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन. तुजी संतत रेवे भशेन जाती आनी तुका जल्माल्ली भुरगीं रेवेच्या कणा भशेन. तांचे नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नपयस जातेना वा पुसून वेतेना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय देखून केदाळ आमी देवा सांगात आसता, देवाक आमी आयकता, देवाच्या उतरांच्या सक्त्याचेर आमी पाती येता, त्या दाळा आमचे सूख जाता एका न्हया भशेन. आनी कसलीच पिडा, चिडा, दूख, विघ्नां, अनवारां ह्या खंत बेजारांत आमी आसची गरज ना. त्या दाळा देवाक सोडून आमी वेता, देवातान पयस आमी वेता, देवाक विसरता, ह्या देवाच्या वाटेंतल्यान आमी भायर सरता. त्या दाळा मात्र आमच्या जिवितांत विघ्नां, अनवारां ह्या पिडा चिडा आसतात. 2005 वर्सां पयलें म्हजें जिवीत त्याच प्रकाराचें जावन आसलें. देवाची वळख म्हाका नासली, देवाक आयकूंक हांव येनासलो, त्या सत कितें म्हणून हांव जाणा म्हाका गोतू नासलें. एका मन जाती बरी हांव जिवन आसलो. म्हज्या कुटुंबाक, ह्या म्हज्या गांवाक, ह्या म्हज्या मोगाच्या मनशांक कोणाकच नाका जाल्लो मनीस हांव. त्या वेळार म्हाका सारकी वाट मेळिल्ली. आमच्या फादर जेरीतावन देवान तांचेतावन म्हाका ही वाट दाखयली आनी म्हजें जिवीत पत्की जिवीत बदलूंक एक अवकाश म्हाका मेळिल्लो. जेजू खातीर आतां आमी आयकलें तें उतरां, तुमची पत्की जिणी बदलूंच्या खातीर जेजू आमकां, तुका आनी म्हाका एक वाट दाखयता, बऱ्या जिविताक आमी पावच्या खातीर. तें जिवीत म्हाका मेळिल्लें त्या देवाच्या उतरा वरवीं, म्हणजे ताज्या उपदेशांक चीत दिल्ल्या वरवीं, ताज्या उपदेश आमी आयकल्ल्या वरवीं, ताज्या उपदेशांचे सारके आमी चलल्ल्या वरवीं. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता, म्हज्या पुता म्हणजे उतरां तुज्या काळजांत तूं सांबाळशी जाल्यार
म्हज्या उतरांक तो पाळो दिशी जाल्यार खऱ्या जाणवायक तूं खऱ्यांचो उलो मारशी जाल्यार गिन्याना खातीर तूं उलो मारशी जाल्यार देवाची भिरांत तूं कितें म्हण समजतलय आनी खरी जाणवाय तुका मेळटली. देखून देवा लागीं आमी वेताना देवाची उतरां आमी आयकताना देवाच्या उतरांत आसली ती सतां आमी वळखून घेताना आमचे ते पातकी जिवीत वळखून बऱ्या वाटेर आमी येवंक पावता आनी देवाच्या भावार्थांत आमी थीर जावन घट जावन वेता. अशें ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां मेळिल्ली ती समजणी ती जाणवाय आमी दुसऱ्यांक दिवंक शकता आनी त्या उतरा प्रकार आमी जियोंक शकता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.